आज 16 जानेवारी ओपिनियन पोल डे. 19 जुलै 2024 गोयचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान विधानसभेन आमकां एक अश्युरन्स दिल्लें की आयचो अस्मिताय दीस ते ऑफिशियल लेवलाचेर ऑर्गनायज करतले म्हणून. आज 16 जानेवारी आनी वायट दिसता सांगपाक की आज एकूय प्रोग्राम तांच्यांनी ऑर्गनायज केल्लो ना आनी दुसऱ्या खंयच्याच वर्तमानपत्राचेर तांच्यो जायराती आयिल्ल्यो ना. खूब वायट दिसता कित्याक की असले इम्पॉर्टंट दिसा ते आपल्या कमिटमेंटाचेर फेल गेले. तांकां याद करून दिवपाक सोदता की आयचे ओपिनियन पोल डे खातीर अस्मिताय दिसा खातीरूच आमी गोंयची आयडेंटिटी राखपाक पावले. आमी कोंकणी ही आमची राजभास जाली, ऑफिशियल लँग्वेज जाली आनी गोंयाक आमचें स्टेट्यूट मेळ्ळें. हांव कितलेशे तांचेच आनी बाकीच्या सगळ्या लोकप्रतिनिधीकूय हे याद करून दिवपाक सोदता की जर ते आज आमी गोंयचे मंत्री म्हणटात, गोंयचे आमदार म्हणटात, गोंयचे खासदार म्हणटात, चेअरपर्सन म्हणटात, कावन्सिलर म्हणटात, गोंयचे पंच, गोंयचे सरपंच जर म्हणटात जाल्यार ते फक्त आयच्या दिसा खातीर तांकां हो मान मेळटा. आज जर ओपिनियन पोल डे जावन आशिल्लो आनी गोवा आनी महाराष्ट्रा जर मर्ज जाल्लें जाल्यार गोवा आमी महाराष्ट्राचे एक डिस्ट्रिक्ट जावन पडटा आशिल्ले आनी हांकां हो मान केन्नाच मेळचो नाशिल्लो. हें कोणेच विसरपाक जायना. ताचे खातीर आयचो दीस हो सगळ्यांत म्हत्वाचो दीस आसा सगळ्या गोंयकारां खातीर. ओपिनियन पोल डे खातीर कितलेशे प्रॉमिनंट गोंयकारांनी आपलो फूल टायम टायरलेसली दिलो आनी दीस आनी रात तांच्यांनी काम केलें. तातूंत भितर आमची फॅमिली आशिल्ली. म्हजो पणजो नरशिव दामोदर नायक, म्हजो आजो बाबू नायक, तांचे बरोबर डॉक्टर जॅक सिके, पुरुषोत्तम काकोडकर, शाबुदास देसाय, रवींद्र बाब केळेकर, शंकर रामाणी, अण्णा सरमळकर, उदय बाब भेंब्रे, चंद्रकांत बाब केणी, उल्हास बाब गोयांव, एन शिवदास, व्हिक्टोरिया फर्नांडीस, रवी नायक हांच्यांनी सगळ्यांनी टायरलेसली ह्या दिसा खातीर आनी कितलेशे आनी खूब जाण आसात तांच्यांनी ह्या दिसा खातीर खूब काम केलां ताकी ह्या ओपिनियन पोल डे खातीर. आनी कित्या खातीर काम केलां ताकी गोंया एक सेपरेट आयडेंटिटी मेळची आनी आमी गोंयची आयडेंटिटी राखून दवरची म्हणून. असलो दीस विसरप हें खूब चुकीचें आसा. हांव सरकारा कडेन मागता की तांच्यांनी आयचो दीस जो अस्मिताय दीस आसा तो प्रत्येक वर्सा सेलिब्रेट करचो, प्रोग्राम्स ऑर्गनायज करचे आनी प्रत्येक इयर करचे. ह्या वर्सा ते कमिटमेंटाचेर फेल गेल्ले आसाच. पूण हांव एक अश्युरन्स सगळ्या गोंयकारांक आनी मडगांवकारांक दिता की फुडल्या वर्साच्यान हो अस्मिताय दीस मडगांवचो आवाज मडगांवान 16 जानेवारीक मोठ्या प्रमाणात ऑर्गनायज करतलो. कित्याक हो दीस सेलिब्रेट करपाची गरज आसा. इट इज अवर ड्युटी. एक्चुअली सरकाराची ड्युटी ती टू सेलिब्रेट दीस डे. कित्याक की हो आमच्या फुडल्या पिळगेक आनी फुडल्या जनरेशनाक ह्या दिसाची महत्व कळपाची खूब गरज आसा. कित्याक गोंयच्या हिस्ट्रींतलो हो खूब महत्वाचो दीस आसा. म्हणून आमी हो ऑर्गनायज करतले फुडल्या वर्साच्यान मडगांवान आनी प्रत्येक वर्सा हो फुडें घेवन वतले.